Like, subscribe, and get notified. With regards to the upcoming Inter-Council Cricket Tournament, Chairperson of the Margao Municipal Council stated that preparations are underway for the event. He said the tournament aims to promote sportsmanship and strengthen coordination among various municipal councils. It was also informed that the South Press team will be participating in the tournament, adding competitive spirit to the event. Further details about the schedule and venue are expected to be announced soon. चौथी मॅच कुर्चरेम वर्सेस बिचोलीम, पाचवी मॅच प्रेस वर्सेस पेडण्या आणि सव्वी मॅच CCP वर्सेस साखळे आणि लास्ट एक उरता ती बाय. गेल्ली कित्येक वर्सां जाली मडगांव म्युनिसिपालिटी चलयता आसतना आमी सगळे हातूंत भितर इन्वॉल्वमेंट केल्ले कडेन आसा. नगरपालिका चलयता आसतना ते तातूंत भितर स्पोर्ट्स जावंये, कल्चरल जावंये आनीक सगळ्या बाबतींत मडगांव म्युनिसिपालिटी सामकी एक्टीव राविल्ली कडेन आसा. आनी तातूंतल्यानूच म्हाका काय चवथी काय पांचवी फावटी हांव मडगांव म्युनिसिपालिटी क्रिकेट टुर्नामेंट ऑर्गनायज करता. आमी फुटबॉल टुर्नामेंटूय ऑर्गनायज केल्लो, लास्ट इयरूय क्रिकेट टुर्नामेंट ऑर्गनायज केल्लो. त्याच प्रमाणे कावन्सिलाचे 2-2.5 म्हयने उरल्यात आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान सगळ्यांक इंथुजियाजम जावचो ह्या दृश्टिकोनान येता त्या शेनवाराक 28 फेब्रुवारी फातोर्डा स्टेडियमाचेर आमी क्रिकेट टुर्नामेंट ऑर्गनायज केल्ले कडेन आसा. आमी सगळ्या म्युनिसिपालिटीक अपील केल्ली टुर्नामेंटाक लागून. हातूंतल्यान टोटल 13 टिमी ह्या टुर्नामेंटाक पार्टिसिपेट जातात. हांव सगळे टिमीचें नांव घेता. सगळ्यां पयलीं आमची म्युनिसिपालिटी मडगांव म्युनिसिपालिटी, दुसरी म्युनिसिपालिटी कुंकळ्ळे म्युनिसिपालिटी पार्टिसिपेट जाल्या, वाळपय म्युनिसिपालिटी पार्टिसिपेट जाल्या, मार्मागांव म्हळ्यार वास्को म्युनिसिपालिटी पार्टिसिपेट जाल्या, साखळे म्युनिसिपालिटी पार्टिसिपेट जाल्या, बिचोली म्युनिसिपालिटी पार्टिसिपेट जाल्या, कुर्चोरेम म्युनिसिपालिटी पार्टिसिपेट जाल्या, फोंडा म्युनिसिपालिटी पार्टिसिपेट जाल्या, कॉर्पोरेशन सिटी पणजे जे इलेक्शन चलता आसतना पसून सगळे स्टाफ हे पार्टिसिपेट जाल्यात, सांगे म्युनिसिपालिटी पार्टिसिपेट जाल्या, पेडण्या म्युनिसिपालिटी जाल्या आनी DMA आनी सुडा मेळून एक टीम केल्ली कडेन आसा. आनी आमची प्रेसाची एक टीम, वर्सान वर्स आमी आमच्या प्रेस माध्यमांक हांची एक टीम आमी हातूंत भितर इन्क्लूड करतात. अश्यो टोटल 13 टिमी पार्टिसिपेट जाल्या. हांव सगळ्या टिमी कडेन मागता सगळ्यांनी रिपोर्टींग 9 वरांचेर सगळ्यांक रिपोर्टींग. आमी सकाळ फुडें सगळ्यांक ब्रेकफास्ट दनपारां मागीर मदीं सगळें ग्लुकोज हें तें धरून लंच बी सांजे च्या बी सगळें प्रोवायड आमी अरेंजमेंट केल्ले कडेन आसा. आयज 25 फेब्रुवारी जो दीस जावन आसा, आमचो परवडचो आमचो लाडको आमदार तशेंच गोवा राज्याचो पर्यटन मंत्री माननीय श्री रोहन सर एका वाडदिवसाची उनवणीत परबी दिता. एक विजन घेवन पर्वरी कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमचो जो लाडको आमदार आसा तेणें 2011 ग्रासरूट लेवल काम केल्लें आनी तो 2012 इंडिपेंडंट म्हणून तो निवडून येयलो पयले फावटी. एक बुलंद आवाज आयज गोंयच्या राजकारणात जे तेणें आमची जी असेंब्ली आहा ती गाजयलेली. 2017 परत तो इंडिपेंडंट म्हणून निवडून येयलो आनी हो जो आमदार आसा गोवा राज्यात 2 फावटी इंडिपेंडंट निवडून येवचो एक हिस्ट्री ताणें क्रिएट केली. 2022 तेणें भारतीय जनता पार्टी जॉयन केली आनी भारतीय जनता पार्टीच्या तिकेटीचेर तो पर्वरीन ताणें कमळ फुलयलें. हो असोच लिडर ना जाल्यार तेणें एक विजन घेवन पर्वरी कॉन्स्टिट्युएन्सीन काया पालट केल्लो आसा. खुबशीं कामां आसा.
म्हटल्यार एक जे सांगूंक इच्छिता ते म्हणजे एक तो वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट जो आयज मेन जे काम तेणें आयज आमच्या सरान केल्लेलें आसा आनी खुबशी समस्या उदकाचे बाबतींत पर्वरी कॉन्स्टिट्युएन्सीन सोडयलेली आसा. अशी खुबशीं कामां तेणें केल्या आनी पर्वरी ही मॉडल कॉन्स्टिट्युएन्सी तेणें केल्लेली आसा आनी तेज्या खातीर तेजो वावर हो चालूच आसता. परत एकदा ताका विलेज पंचायत पेनोदा फ्रांस तशेंच सरपंच ह्या नात्यान ताका परत एकदा बर्थडे विशीस म्हणटा आनी ताका बर्थडेच्यो उनवनीत परबी दिता. तांकां दीर्घ आयुश्य लाभचें अशें ईश्वरा कडेन प्रार्थना करता आनी अशीच समाज सेवा ह्यान फुडें तो करतलो हितून कांय दुबाव ना. ताका परबी दिता आनी देव बरें करता. थँक्यू.